Kurtalim Congress leader Orensis Simoes has demanded an SIT probe into the recurring student deaths at the BITS Pilani Goa campus, with the fourth case in less than a year. He said the issue raises serious concern over academic stress, drug exposure, spurious alcohol, and illegal activities around Sankwal. आम्ही काँग्रेसाचे वांगडी प्रेस कॉन्फरन्स घेता कित्याक आयज आमचे कुट्टायेन जो आमचो गांव जे व्हडले व्हडले लीडर आशिल्ले टीबी कोन्नी आशिल्ले अशें करून जायते पॉलिटिकल लीडर्स सोशल लीडर्स रिलिजियस लीडर्स अशें करून आमचे कुट्टायेचो नांव आयज वयर आसताले पूण फाटल्या 3 वर्सां आमी पळयलेले आसा की कुट्टायेचे गांवांनी एवरीथिंग अंडर द सन इलिगलिटी जालेले आसा. आमी पळयलेले आसा की चेन स्नॅचिंग इन्सिडंट पळयलेले आसा, घरा भितर येवन चोरी जाता, बायक्यो चोरी जाता, हिंगा मर्डर जाता, हिंगा पुलिसाचेर फार मारता, हिंगा 100 कोटीचे गॅमलिंग स्कॅम जाता, तेलंगणाचे पुलीस येवन हिंगा इन्व्हेस्टिगेशन करता. सगळे अंडर द सन हिंगा जालेले आसा. आता फाटले 9 म्हयन्यान आमी पळयलेले आसा की बिट्स पिलानी कॅम्पस जे भुरगे आख्खे इंडियेचे बरे शिकलेले भुरगे ह्या कॉलेजीन शिकपाक येता आनी फाटले 9 म्हयने 4 भुरगे आयज मेले. आता आमी सरकाराक विचारपाक सोदता, स्पेशली द होम मिनिस्टर, हे 4 भुरगे मेले कशे आनी हे कित्याक लागून मरता? हे ड्रग्साक लागून मरता काय, या इलिगल सोरो मेवता म्हणून हिंगा मरता काय, या एकाडेमिक प्रेशर आसा म्हणून मरता काय? सो हेजेर आमी थरर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय कित्याक ह्या वाठारांनी आमी पळयलेले आसा की डुप्लिकेट सोरो ड्रग्स हे सगळ्याक मेवता आनी आमी गोंयचे सीएमाक आयज बरयलेले आसा, गोंयचे सीएमाक बरयले आसा, डीजीपीक बरयलेले आसा, कलेक्टराक बरयलेले आसा आनी तशें करून आमचे वेर्ना पुलीस स्टेशनूय बरयल्ले आसा की आमकां कुट्टायेच्या लोकांक आमी डिमांड करता की SIT प्रोब जावचो कित्याक हिंगा बॅक टू बॅक जेन्ना लोक मरता खंय ना खंय सरकार कोर्तालीचें नांव गोंयचें नांव आयज पिड्यार जाता. सो आमी सरकाराक थरो इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सांगता आनी जे आयदर वेदर इट इज एकाडेमिक, वेदर इट इज बिट्स पिलानी कॅम्पस ऑर आउटसायड द कॅम्पस, जे कितें चलता म्हाका दिसता हेजेर थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी आयज जे माय पायक आयज धपको भरलेलो आसा, आयज आमची भुरगीं आयज भिलेलीं आसा, हे पळयता की आयज भुरगे कॉलेजीन वयता आनी मरण परत येता, हे चल्लां कितें? सो आमी सरकाराक परत विनंती करता, स्पेशली गोंयच्या सीएमाक, की आमकां SIT प्रोब जावचो, हे 4 जे भुरगे मेलेले आसा हेजेर थरर इन्क्वायरी जावन